बोगदेश्वर देवाचे आशीर्वाद घेवपाक आयज हिंगा येयल्लो आनी इतल्या मोठ्या प्रमाणात इतल्या मोठ्या संख्येन वताच्या काळात कडकडीन सगळे गोंयचे लोक ह्या बोडगेश्वर देवा कडेन तेका पांयां पडोन तेजो आशिर्वाद घेवपाक हिंगा येता. स्पेशली आख्खे बार्देसचे लोक, नॉर्थ गोवाचे लोक आनी इवन सावथाचे लोक, मडगांव, वास्को सगळे देवाचे दर्शन ब्लेसिंग घेवपाक हिंगासर येता. आमी हिंगा येयला मागला देवा लागीं की गोंयचे लोकांक बरें हेल्थ आनी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणजे एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तांकां मेळचे आनी जी गोंयचेर सद्याक संकट कशी येयल्या की ते टूल किट म्हणून आनी कितें कसली किट आनी कितें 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 येयलां ते सगळे भ्रश्ट जावचे म्हणजे पयस वचचे आनी गोंयांत बरे ट्युरिस्ट येवचे आनी आमचे गोंयचे लोकांक बरे बिझनस जावचे, तेंचो वेवसाय तेंचे कसले बिझनस आहा ते बरे व्हडले मोठ्या प्रमाणात फुडें वयचे हें मागूंक येयलां. आनी तरी आसतना हिंगा म्हापशां हिंगा हो जागृत देव म्हापशेचो आनी म्हापशेकार ते मानता तेका म्हापशानूय बरें डेवलपमेंट जावचें. आमी पयल्या म्हापशां खुबशें काम उरलां पेंडींग, म्हापश्यान बरें डेवलपमेंट जावचें, बरें काम जावचें आनी म्हापशां सारकें क्लीन जावचें हें मागला देवा लागीं. म्हणजे प्रत्येक क्लिनींग जें आहा बरें ना म्हापशान सद्याक आमी पयलात. आमचो फ्रेंडूच तो कोणें अशें धरचें न्हू की कितें तरी आमी रॉंग उलयलें. आमचो आमदारूय फ्रेंड, सगळे म्युनिसिपेलिटी फ्रेंड, पूण क्लीन जावचें म्हणजे खुबशे गजाली जाग्यार पडपाच्यो आहा आनी त्यो पडच्यो बेगींतल्या बेगीन हेंय मागपाक हांवें देवा लागीं मागलां की बुद्ध सगल्यांचे तकलेन घालची, वेदर इट इज चेअरपर्सन, वेदर इट इज MLA, वेदर इट इज आमचे हिंगासरले स्थानीक जे कावन्सिलर आहा आनी तेजे भायर CO आहा आनी सगल्यांनी वांगडा मेळोन बरें काम करचें. कित्याक आमी फाटल्या दिसांनी बाजारान येयल्ले खूब पळोवंक जायना तशी हें जाल्लें आहा, म्हणजे तो जागो जाल्लो आहा. हें काम बेगींतल्या बेगीन जावचें हें म्हाजें मागणें. शिवराच्या 9व्या जत्रोत्सवात दर्शन घेतलें. कितें सांगपाचें बोडगेश्वर देव म्हणटा तो हांगा बार्देसकार आनी चड करून नॉर्थ गोंयचे जनतेक एक प्रोटेक्शन दिवपी आसा. आनी गोंयांत जर गोंयकारपण जितें उरूंक जाय जाल्यार देव बोडगेश्वरान आमकां पावोवंक जाय. चड करून गोंय जें आशिल्लें हें गोंय परतें हाडपाक जाय. हें गोंय हे दिसांनी आसा प्रमोद सावंताच्या सरकारान हें गोंय म्हणटा गोंयूच उरूंक जाय. हो ज्यो वस्तू जाता ह्यो केन्ना गोंयांत आमी आयकुंकूच नाशिल्ल्यो. आमी ह्या वर्सा देवा कडेन एक मागतात की देव गोंय म्हणटा तें गोंय परतें करचें, नवें गोंय जावचें, अशें जावचें तशें जावचें तें सोड खबर, आशिल्लें गोंय तें परतें जावचें इतलेंच. सध्या राजकीय घडामोडी चलता तेचेर कितें म्हणपाचें आसा? घडामोडी खंय चल्ले राजकीय घडामोडी म्हणटा ती भितर कॅबिनेटान जाल्ली. कॅबिनेटान कशें आतां दिल्लीचें इलेक्शन आहा ताजे पयलीं आमकां कोण कुत्रो खायला, ताजे मदीं करतात आपले आनी कसलें कितें टूल किट म्हूण सांगून बिजी दवरतात. सगळ्यांक डायवर्ट करून इशू जे मेन इशूज आहा हे इशू डायवर्ट करपाक सरकार चड बिजी आहा. सरकार लोकांचे जे डिफिकल्टी आहा ह्यो सॉल्व करपाक कोणूच ना. अशे तरेन भलतेच कडेन व्हरप, भलतोच इशू सुरवात करप हें मेन जाल्लें आहा. एक परिस्थिती अशी आहा की गोंय खंय फुडें वचपाचें आहा, गोंयांत दिशा ना. आनी ही दिशा ना कित्याक सरकारान जे बसल्यात तांकां तांचेच पडला खंयचे पुरोगान गोंयकारांचे आनी गोंयकारपणाचे पुरोगान हो मेन प्रॉब्लेम. ताजे खातीर म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी पावतली की BJP पार्टी इतल्याकय जागृत आहा. कितें न्हिदूंक ना जाल्यार कितें तरी जातलें गोंयांत. ना जाल्यार एक दिसाचें सेशन जें केलां हाजेरूच तुमी पळोवंक जाय की सरकार लिपता. सरकारा कडेन लोकांक फेस करपाक जायना आनी आमी जे लोकांचे इश्यूज रेज करूंक सोदता ते आमकां रेज ना करपाक तांणी एक दिसाचें सेशन केल्लें.
सध्या सर गोंय राज्यात एकूच चर्चा आसा की तुमी खंय तरी दुसरे पार्टीत प्रवेश करपाचे आसा म्हणजे काँग्रेस पार्टी आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टी तुमी स्वता एकूच सध्या म्हणजे एक लिडर म्हणटा ते आसा खूब जाणांनी पार्टी चेंज करून सध्या तुमी हेजेर कशा तरेन पळयता? एक कशें आसा की बायपोलर पॉलिटिक्स देशान अशें जाल्लें आहा की पब्लीक सेंटिमेंट जो आहा आमी जर आमची पार्टी डेव्हलप करतले जाल्यार काँग्रेसीचे जे सिग्नेचर आसा ते आमकांय मतां मागता तांकां अशें दिसता की कित्याक काँग्रेसीन एक कित्याक गोंयकार एक देशभर एक वाद चल्ला वन नेशन वन इलेक्शन अशें जेन्ना जातलें तेन्ना तें बायपोलर इलेक्शन पॉलिटिक्स जावंक शकता हाजेर आमी डिसिजन कसलेंच घेवना समर्थक सेंटिमेंट पब्लीक सेंटिमेंटाक आतां असो केअरलेस करप हें सारकें ना सो तुजें कितें जातलें तें अशें लिपून जावचें ना हें जर जावंक जाय जाल्यार ताजेर प्रॉपर डिस्कशन करून जाता सरकारान रिशफल जावन हो प्रॉब्लेम समस्या सुटलो अशें दिसता. आता मुख्यमंत्री म्हणजे सरकाराचे फेस मुख्यमंत्र्यान अशें कॅबिनेट चलयला एक मंत्री दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी सदानंद तानावडे सर्टिफिकेट दिता की तुमी इतले चड करूं नाकात प्रेस बी इतले आबूज जाला ते आबूज जावपाची गरज ना हाजो अर्थ कितें जो BJPचो प्रदेशाध्यक्ष आहा तो सांगूंक सोदता की मंत्र्यांनी जे टूल किट म्हणलां तें फॉल्स आनी ताचेर कांयच विवाद करपाची गरज ना सो हाजेर कळटा की BJP म्हणटा ती BJP उरूंक ना हांव आतांच म्हणटालो की गोंय म्हणटा गोंय उरूंक ना आतां आमी देवा कडेन मागूंक जाय की BJP तरी BJP उरची ती आतां खंयच्या खंय पाविल्ली आहा BJPन काँग्रेस BJP म्हणून जाल्यार आदिवासी BJP परवरीची BJP सत्तरीची BJP सांखळेची BJP अशे खूब BJP आहात आनी ताच्या खातीर खंय खंयच्या खंय ते गेल्ले आहा तांचे बरोबर ते गोंयय वता पूण एक मात जाल्लें आहा की गोंय व्हरून तांणी घाटार विकपाक काडलें आनी सगळ्यांनी गल्ले घाले आनी सगळ्यांचो मिटर चालू आहा बरो आहा फक्त लोकांचोच मिटर चालू लोक सारके पारात जाल्ले आहा म्हापश्यां पावपाक चंद्रार पावूंक शकतलो पूण म्हापश्यां पावूंक जाय अशे दीस आयिल्ले आहा. श्री देव दर्शन कितें सांगपाचें आसा तमाम गोंयकारांक तमाम जनतेक? मागणे मागले सर देव बोडगेश्वरा गांव वर्साच्या वर्सा जात्रे निमित्तानूय न्हू मदीं मदीं त्याच्या कडेन पांयां पडपाक येता त्या देव बोडगेश्वराचे आशिर्वाद घेवप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा त्याच्या आशिर्वादान आख्खें गोंय चलताय आनी म्हाका दिसता आयज जे आमी कार्य करता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आसा इम्पॉर्टंट आहा आनी बोडगेश्वर देव सदांच म्हाज्या फाटीशी आसलो आसाय आनी हेच्या फुडें आसतलो कित्याक प्रत्येक कार्य करतना तेजें नांव घेवन आमी फुडें सुरवात करतात पहिली गोश्ट आसतना आनी ताका लागून म्हाका दिसता आयज आख्खें गोंय आमचें गोंय सरकार आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे गोंय चलयता ताका लागून म्हणजे त्यांच्या आशिर्वादा सकयल हे गोंय चलता आनी अशेंच फुडें बरें कार्य करपा खातीर आयज हांव हांगासर सांगणें करपाक येयलो पांयां पडलो आशिर्वाद घेतलो म्हाका दिसता येणारे काळांत म्हणजे 2-2.5 वर्सां आहा तेतून गोंयचें डिवेलपमेंट आनी आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचें मेजर डिवेलपमेंट जावपाचें फुडें कामां सुरवात केल्ली आहात आनी तेंचे आशिर्वाद अशेंच आमच्या फाटीशी आसले सर अशें राजकीय घडामोडी चालू आसा कितें म्हणपाचें आसा तुका? पळय राजकारण म्हणटात तेन्ना राजकारणान वेगळे वेगळे घडामोडी आसतातूच चालूच असतात आणि वेगळे वेगळे विशयूय येतात म्हाका दिसता जे डिसिजन्स आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आणि त्यांचे सिनियर लिडर्स पार्टीचे जे आहात ते कितें आहात आपले योग्य आहात गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयांत कितें बरें आहा ते जाणा आसतलें आनी म्हाका दिसता त्या प्रमाणे ते डिसिजनूय घेतले म्हाजें काम इतलेंच आहा की म्हाज्या मतदारसंघात हांवें म्हाजे प्रत्येक नागरिकाक बरे सोय सुविधा दिवपाचे प्रयत्न करतलो आनी जे न्यू अपकमींग प्रोजेक्ट्स आहात ते कंप्लिशन म्हाज्या टेन्युरान कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करता. रिशफल जावपाचें आसा तेतूनय खातीर तुमकां संबंद आसा की दिसता मंत्रीपद मेळटलें म्हणून चर्चा आसा सगळे कडेन? कितें आहा सगळ्यां कडेन सगळ्यांचे विचार आनी हे हांव सांगूं शकना पूण म्हाजें पर्सनल सांगता हांव सद्या एज अ MLA हांव म्हाजें काम जें कार्य आहा तें मतदारसंघान हांव म्हाजें करीत आहा म्हाका कसलीच अपेक्षा ना हांव क्लियर देवळान बोडगेच्या देवळान रावन सांगता जर कितें दिसता हांव योग्य आहा कितें काम करपाक डेफिनेटली त्या टायमाचेर जातलें पूण आतांच्या घडयेक म्हाज्या तकलेन विचार कसलोच हेचो ना
हांव आमदार म्हणून फोकस्ड म्हाज्या मतदारसंघात काम करता. कितें मुख्यमंत्र्याचे तुमी निकटवर्ती आसा खंय तरी तुमची कितें चर्चा जाल्या फाल्यां कितें मंत्रीपद मेळ्ळें जाल्यार कशें तुमी खंय पळयतात? पळय मुख्यमंत्र्याक हांवूच क्लोज ना, म्हाका दिसता ताका सगळेच जाण क्लोज आहात आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन एक लिडर कसो आसता तो तेणी दाखयलेले आहा, सगळ्यांक वांगडा घेवन वयता. तसो म्हाकाय म्हाज्या मतदारसंघात जे डेव्हलपमेंट आहा तो म्हाकाय वांगडा घेवन वयता. तेचे सदांच गायडन्स आसता, कित्याक आमी पयले फावट MLA जाले, राजकारणान आसूं पयलींच्यान पयले फावट MLA जाले, पूण कितें ना कितें गायडन्स सजेशन्स घेवची गरज आसता. तेच न्हू मुख्यमंत्री न्हू आमच्या एंटायर कॅबिनेट मिनिस्टर जितके आहा तितके आमकां जेन्ना जेन्ना गरज आहा ते गायड करता. आमकां कितें कितें वेरियस प्रोजेक्ट ते डिपार्टमेंटान जाय ते आमकां दितात. सो म्हाका दिसना की हांगासर कितें तरी मनान विचार वेगळे वेगळे हाडपाचे ही गरज आहा, कित्याक आयज 2.5 वर्सां जाल्ली, 2.5 वर्सां उरल्यात आनी 2.5 वर्साचे टेन्युरान आमी डिलिव्हर आमच्या लोकांक कितें करतले हें इम्पॉर्टंट आहा. आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी कलंगूटचो आमदार तुमच्या हितून मतदारसंघात रावपाक सोदता. ढवळाढवळूय जाता तुका सांगला तेणी रावता म्हणून, ढवळाढवळूय जाता तुका सांगला रावता म्हणून. अशी जर चर्चा आसा की तुमच्या मतदारसंघात एक लोक कुटुंबियांतलो कोण तरी इलेक्शनाक रावपाचो आसा, कितें म्हणटा सर? पळय हांव कोणाचेर तयारी कशी चल्ला 2027? हांव कोणाचेर कमेंट करचो ना. म्हाजें काम आसतलें म्हाज्या मतदारसंघात कशें काय म्हणजे कितले मेरेन व्हरप तें. आतां डिसिजन सदांच पॉलिटिक्सान कितें आहा, डेमोक्रेटीक कंट्री, कोणूय खंयूय वचूंक शकता, खंयचें इलेक्शन कोणूय कंटेस्ट करूं शकता, खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सी. आतां डिपेंड आहा लोकांचेर, लोकांक कितें जाय, खंयचो लिडर जाय. आयज तुमी पळयतात पार्टी म्हणून काय उरोंक ना, इंडिविज्युअल म्हणून उरले. म्हणजे वेरियस पार्टीज पळयता जाल्यार खंय तरी सगळे स्प्लीट जाल्ले आहात. एकूच पार्टी आहा ती स्ट्रॉंग खंय एकूच लिस्टाचेर दिसता, बाकीचे स्प्लीट जाल्ले आहा. सो म्हाका दिसता आयची गरज आहा की लिडर कसो आसचो हें लोकांनी ठरोवचो. आपली कॉन्स्टिट्युन्सी कोण फुडें व्हरोंक शकता आनी काम कशें फुडें व्हरचें. कोण येतलो कोण ना ते आतां विचार करपाची गरज ना. येणाऱ्या टायमाचेर ठरयतले लोक ठरयतले. फरक पडूंक शकता सर. पळय म्हाका तरी आयच्या डेटीक दिसता म्हाका फरक कोण येयलो म्हणून फरक पडचो ना. हांवें सांगलां त्या प्रमाणे लोक डिसायड करतले कोणी येवप कोणी ना येवप, कोणाक इलेक्ट करप की ना करप तें. हांव हॅपी आहा म्हाज्या लोकां वांगडा आनी म्हाका आयज मेरेन म्हाज्या वांगडा म्हाजे जे कार्यकर्ते 2019 बाय इलेक्शनाक घातले आनी 2022 जे म्हाज्या वांगडा कार्यकर्ते एक सुद्दां कार्यकर्तो भायर वचोंक ना. सगळे म्हाज्या वांगडा आहात आनी आमी फूल फ्लॅश आमी नेक्स्ट 2027ची तयारी चालू केली. तुमचे कार्यकर्ते वयल्यान तांकां सांगता म्हणटा कोणी जर सांगला अशें कार्यकर्ते वयता जाल्यार कोण कार्यकर्ते ते दाखोवचे. कित्याक म्हाजो एक सुद्दां कार्यकर्तो खंय वचोंक ना. कित्याक हांव म्हाजी जबाबदारी आसता जेन्ना म्हाका कोण वावरला ताका सॅटिस्फाय करप, तेचे निड्स फुलफील करप हें म्हाजें काम आहा आनी हांव बऱ्या पैकी तें करता. कोणूय कितले उलयलो काय फरक पडचो ना. बिंदास येवचें आनी बिंदास कार्य करचें.